माझं नाव द्रौपदी गणेश गोवेकर. कोलवाळ एरियेत आमची जी हा पळय ते कोलवाळ एरियेत प्लॉट केल्लो आसा. हेजी इन्फॉर्मेशन पयली म्हाका मेळ्ळी फ्रॉम NRLMाचे जे आमचे स्त्री शक्ती जे मिशन आसा न्हू, तिच्या अंडर लायव्हलीहूड नावाचे एक हें आहा. तितूनसून आमकां ही मॅसेज मेळ्ळी आनी तितूनसून आमी म्हाका आतां जाली 2017 हांव तितून जॉयन आसा. आनी तितूनसुनूच आमकां एक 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 ह्यो स्किमी कळपाक लागल्यो. आनी तितूनच्यानूच आमी 4-5 वर्सां जाली आमची हे रोजांचे कल्टिवेशन आमी करता. आमकां हितून हेल्प करता हे आत्माचे आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटानसून आमकां हेल्प मेळटा. अंदू कितें जालें, अंदू एक्चुली पयलीं बरें जाल्लें आमचें हें कल्टिवेशन बरें जालें, म्हटल्यार चड पावस पडलेल्या कारणान आमचें मातशें थंयसर मदीं तें कुसलें. हेज्या व्यतिरिक्त आमी अंदू मातशें ते हेज्यो मिरच्यो आसता पळय मोठ्यो, तेंचे कल्टिवेशनाचें स्टार्ट केलां. अजून नुकतें ट्रायलाक घातलां कशें जाता तें पळोवपाक. मागीर एक भोपळ्याचो प्लॉट केल्लो हांवें, तें बरें सक्सेसफूल जालां अंदू. आनी हेजे मोगरेचो एक प्लॉट केला, अराउंड 60-70 सॅपलिंग्स लायले हांवें, स्टार्ट केला फक्त. आतां हेज्या फुडें वाडोवपाचो प्रयत्न आसा. आनीकूय करता न्ही, म्हाजे हांव एज अ कॅडर म्हणून स्त्री शक्तीचे NRLMाचे अंडर एज अ कॅडर म्हणून काम करता. NCPM ऑडिट कॅडर म्हणून म्हणजे NRLM SAGचे सगळे पळयता पळय ते. हांव एक्चुली काम करता आमचे सोडिया पंचायती, सो सोडिया पंचायत आनीक 2-3 पंचायतीचे काम करता. टायम मॅनेज करचो पडटा न्ही, नाजाल्यार जायना न्ही. म्हणजे चडशे सकाळचे हांव हांगा आसता, सांजचे आमच्या एजन्सीच्या मेंबरांक हांव म्हजो टायम करचो पडलेलो आसता. त्या पावसान भरपूर ते पळय तो हे आहा पळय तो सगळो म्हजे मोडून गेल्ले आसा. आतां हांवें येवन थोडे उबे केल्ले आसा, पण ती सगळे गेले म्हजे लोकसणान गेल्ले. दसऱ्याक बरें जाल्लें म्हाका, एक 20-1 किलो वयर जाल्ले म्हजे. म्हणजे तेन्ना एक्चुली ते पावसाक लागून मातशें कमी जाले, अंदू म्हाका वर्सां जाता तेज्या हिस्पान कमी जाल्ले. आनी आतां मेळटले म्हाका बरें दिवाळेक, आतां अजून काडूंक म्हणून. हय हय, हेजो लाभ आमी ऑलरेडी हे करून अप्लाय केल्ले आसा, ते येवनूय पळोवन गेल्ले आसा आमचे. आतां ते कितें पळोवया कितें जाता ते. इन्फॉर्मेशन ना म्हणूनच खुबसो लोक आमचो करना हे. एक्चुली करीत जाल्यार हेका चड मेंटेनन्स ना, चड कामूय ना, फक्त आपूण एक तयारी आसपाक जाय. एक एग्रीकल्चरान जर वचत न्ही, आमच्या म्हापसा झोनल एग्रीकल्चर आसा, तेंचे जे ऑफिसर्स आसा न्हू, ते खरेंच व्हेरी हेल्पफूल आसा. आनी ते तुमकां कशें आपल्या कडेन जाता त्या परेन हेल्प करता. इवन सॅपलिंग सुद्दां ते प्रोवायड करून दिवपाचें काम करता. हे तेंकां सांगीच न्हू, एग्रीकल्चरान सांगीच न्हू, जाल्यार तेच आमकां कॉन्टेक्ट करून दिता विकपाचे. हेज्या व्यतिरिक्त न्हू भोपळ्याचे आसा म्हाजे एक प्लॉट आसा, मोगरेचो एक प्लॉट केल्लो आसा हांवें, आनी त्यो भजीची मिरची आसा पळय ती निकतेच स्टार्ट केला हांवें. कशें जाता हांगासर जायना तें पळोवपाक टेस्टींग हांगा घातलेले हांवें न्हू, पण एक्चुली बरें येता पीक. सो आतां हे नेक्स्ट जो आहा तो म्हाजो हे आहा तो तेजेर आसतले. सबस्क्रायब प्रुडंट सोशल मिडिया चॅनल एन्ड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.